1,540 persons were infected from COVID-19 from 3,933 tests on Saturday. Goa saw 12,078 active cases, with Margaon leading with 1,221, Kandhuli 1,042 and Porvoori 965. Here are the details. The market was closed for the past 8 months. It had just started functioning for the past 2 months. However, though the authorities are stressing on distancing and masks and promising implementation of the protocols, it looks as if there is nothing being followed here. This looks very dangerous with the cases and deaths rising. पेशंट म्हणले अशें आज हो शनवाराचो बाजार आमी ज्या जाग्यार उबी आसा न्ही हांगा हो जागो सगळे पयलीं एम्प्टी उरतालो गेले 8 महिने शनवारा बाजार भरला 2 वर्सां 2 महिन्या पयलीं सावन सुरू जालो शनवारा बाजार ओके वेलकम आनी आतां कोविडाची हे पेशंट इतले वाडटात काणकोणांत जर पयलीं जॅकाचेर आयिल्लो जॅकाचेर आज 200 पावला इतले आसून सुद्दां आमची म्युनिसिपल कावंसिलान हें जबाबदारी घेवपाची जावं एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा तेमी जबाबदारी घेवपाची तुमी हेजेर मार्केटाचेर रिस्ट्रिक्शन हाडपाचे ऐवजी तुमी तांकां फ्री हँड दितात तुमी खंय बसान धंदो करात हें तुमी पळयना हांगच्यान ह्या फॉर जागो यांचे आसलो पयलीं आनी हांवच्यान आमी गाडी फोर व्हिलर आमी गाडी घेवन फोर व्हिलर हांवच्यान भरोवन ह्या म्युनिसिपाल्टीच्या बिल्डींगे फाटल्यान आमी पार्कींग करताले आनी मागीर बाजार करताले आतां मुखार सुद्दां म्युनिसिपाल्टीच्या मुखार सुद्दां टू व्हिलर पार्कींग करपाक हांगा जागो दवरलो ते जबाबदार कोण जबाबदार कौन्सील जबाबदार डेप्टी कलेक्टर सीओ कोण आसा ते अधिकारी ते जबाबदार कोण आमी आतां अशें अशें ठरयलां हें अशें उरत फाल्यां सोमार दिसाक आमी डेप्टी कलेक्टर ऑफिसाचे मोर्चे व्हरतले आमकां हें आमकां लोकांच्या जिविता कडेन खेळ्ळें नाका हांव हें कित्याक उलयतां म्हाजे बरें म्हाका सेफ रावपाक उलयतां त्याच बरोबर इतरांनी सेफ रावचें इतरांच्या आरोग्याक धोको पावनयो म्हणून हांव हें उलयतां आमी जबाबदारेन उलयतात ओके हांव कितें सांगता तें म्हाजो मुद्दो कळ्ळो न्ही ज्या वेळाचेर कोविडाची हे चिंत करपा सारकी चिंताजनक परिस्थिती निर्माण जाला गोंयाक आनी पर्टिक्युलर काणकोणाक बी तेन्ना तुमी काणकोणाचो जो बाजार पयलीं डिस्ट्रिक्टाक आसलो तो तुमी फ्री हँडिला आनी जाय थंय बसात जाय तो धंदो करात लोकांक जागो सुद्दां गाडी पार्कींग टू व्हिलर गाडी पार्कींग करपाक जाग्यार सुद्दां तुमी एलाव केलें तेंकां म्हणजे आतां सर ह्या बाजाराक रिस्ट्रिक्शन घालून चालू दवरता काय टोटल बंद करतो म्हाका दिसता कितें जाणा म्हाजे प्रमाणे म्हाका दिसता एटलिस्ट 2 आठवडे 2 शेनवारां तरी बाजार बंद दवरतो आनी ज्या फावंडरांक कोण पावणी पायली पयली ताका तातूंतल्यान रिलीफ दिवचो तो पळय हें कितें कलेक्शन करता सोपो कलेक्शन करता न्ही ताका ताची भरपाई करची पूण एटलिस्ट 2 आठवडे 2 शेनवारां बाजार तरी बंद करून कितें सिच्युएशन आसा ती पळोवची इतली आमची म्हाजी एकट्याची न्ही अनेकांची मागणी आसा तुमी सगळी परिस्थिती पळयतात परिस्थिती पळयता न्ही हो शनवाराचो बाजार पयलीं कसो भरतालो आनी आतां कोवीड संख्या वाडत वतकीर हो बाजार कितू वाडला ज्या जाग्याचेर हो स्पेस पार्कींग स्पेस म्हूण दवरताले थंय सुद्दां तुमी तेंकां अलाव केला प्लास्टीक विकपाक कपडे विकपाक हो कपड्यांचो बाजार पयलीं बिल्डींगे आसताले कपडेवाले सगळीं दुकानां हीं शॉप दुकानां वयर आसतालीं मार्केटां आसताले वयर तीं हाडून तुमी रस्त्यार पडटात आनी गर्दी आनी सरकारान 144 कलम लायला हांगा तुका दिसता हांगा 144 कलमाक हें आसा तो भंग जाला हय अशें पुलीस आसा ते मास्क घालनाल्यार लोक चड आसा जाल्यार तालां मारता पूण हांकां तालां मारलें काय कित्याक पुलिसांनी आमी पुलिसांक सांगलें आमी सांगलें पुलिसांक की तुमी तांकां काडून लायात तुमी जर काडना जाय आमी जबरदस्तीन तें भरतले जबरदस्त आमी भरतले पब्लीक भरतले आमचेर मागीर गव्हर्मेंटान केस केले आसा गव्हर्मेंट इज फ्री टू टेक एक्शन बिकॉज वी आर फायटिंग फॉर नॉट माय कॉज माय सेफ्टी आय एम टॉकिंग दीस अबाउट द सेफ्टी ऑफ द पब्लीक हे सगळे इच्छा की बाजार व सर्टन एक महिनभर बंद दवरल्या आता शेनवार आयतार 2 दीस बाबा बाजार बंद दवरतो आनी पब्लिके खातीर मातशें बरें जातलें कित्याक कोविडा लागून लोकांक त्रास जावपाक न्हय The Goa borders are open and the people are traveling from highly infected states without any control. Now, a NGO has appealed to the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, to close the borders. Listen to what they have to say. आज चिंचवणकार सगळे एक झाले आनी आम्ही मागताय सीएमांकडे की हे आमच्यो बॉर्डर आहेत त्यो सगळ्यो बंद करच्यो म्हणून कित्याक हे दिसान दीस वाडत वयता आनी आमगे आतां चिंचवण्यांत सुमार 200 केसीस जाले आनी ह्यो आमच्यानी सांबाळूंक जायना इंडियान दिसता वो भायर सून लोक येता तेजे आमगे सीएमांगेले कांयच हे ना चॅकअप ना आनी तेजे हे दवरप कांयच हे ना ताका लागून आमगे ह्यो केस वाडत येताय भितर कित्याक पयली आमगे गोंयांत कांय केस नासली ह्यो आतां भायले
लोक येता आनी ये टुरिस्ट येता आनी ते सगले येन ते तेंगे ये आमगे लोका लागत ते आतां भायरसून येताय ते कंट्रीज आनी म्हणल्यार आज गोंयान पळय जाता तो लोकांक आखो शॉक जाला. वो लोक म्हणटा हे कोल्ड मर्डर मर्डर न्ही केंद्राची आनी इतां हांव गुन्यांव करता आमगे गव्हर्मेंटाचो. गव्हर्मेंटान हे सिरियस घेल ना भोव कोण आमगे सीएम जाय ते लोकांक सांगिले बॉर्डर चेक कर टुरिस्ट येताय महाराष्ट्राचे गुजराताचे दिल्लीवाले आनी ती कारण कोरोना जालो आहा आनी ते इफेक्ट जावं पूण सीएमान इतू इजी गेला बीएफची गरज ना म्हणटो. एकलो मिनिस्टर म्हणटा शो मास्क गो ऑन कानुवाळ कोणाक कोण लोकांक बोवाळ केले ऑब्जेक्शन देवसान ते कानुवाळ केले लोकांक ते कांच पोवन गेले ना लोकांक त्यांचे कांच पोवन गेले ना ते फकत टुरिजम आनी वटला पयशे मेळटाय म्हणून त्या खातीर तेमी टुरिजम गेला. आयज नॉर्थाक आनी नॉर्था साऊथ बिचीचेर आनी तसो साऊथा बिचीचेर इतुले टुरिजम भोंवताले एकल्यार सिंगल मास्क घेनासून ते भोंवताय पूण एकल्यान कोण तेजे गव्हर्मेंटाक कांय चोतूर न्हय सीएमान गायड करपाचो. आज कॅबिनेट मिनिस्टर एक आवाज ना 40 एमएलए आहाय आज इतू लोक मोता एकल्या एमएलए आवाज ना हे आता अजाप जाता. लोकां पासून तूं निवडून काडय आमी तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी तूं कित्याक ना कितें आज तुमी कोर्फ्यू लायला 10 ते 6 वरांचेर कोण रस्ते आसा म्हापसांत 8 ते 16 पाचो 10 कोण आसता कोणा लागून ते गेला हे फकत तुमी एलिसा मुनिसिपालिटी लागून ते फायबगे पयशे हाडपाक हे गेला तुमी एशको भोव नाका तेसको म्हणा पूण तुमी एलिसा मिटींग करून बरें भोंवताय म्हणून एलिसा मिटींग करपाक तेजो तुमी हे लागना मातशें चेक करून तेंगे गोंयकारांक हे आहा तुका आज म्हाका आज चय महाराष्ट्रा वयता जाय तूं आमी फिमेल वयता जायत्या भोंवे वयता काम वयता महाराष्ट्रा वयता जाल्यार तुवें हांगा नेगेटीव सर्टिफिकेट घेवन पडा आनी जेन्ना ते लोक येताय कांयच ना उबो दी आरे बॉर्डर तूं हिस्ट्री कर बॉर्डर चॅकअप कर. देविदास गांवकार आनी रमेश नायक राऊत फ्रॉम काणकोण एन्ड शिशिनी.